हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपूरजी आमच्या गोंया खातीर हांव कठमगळ दादाच्या स्थानान आसा. दादाच्या दर्शनाक येयल्लो. हांवें दादाचें दर्शन घेतलें आनी हांव जें कितें आतां ह्या काव्याच्या माध्यमांतून उलयतलो ते दादाच्या पांया कडेन येवन आयज हांव तुमकां दोन शब्द हे सांगपाक सोदतां. दादाच्या स्थळान फकाणां करूं नाका. म्हाजें ज्या बाबान सांगणें घातलां तेणी म्हाका दोन शब्द सांगले. दादाचें सत्व कितें आहा तें हांगा कोणी फकाणां केलें न्हू तो उरोंक ना. कितें देवाच्या जाग्यां कडेन फकाणां करूं नाका. सरकाराक सांगता, पांयां पडटा, नाका जाल्ली डिसिजनां घेवं नाका आनी दादाची वाट आडोवं नाका. वाट ठरोवपी तुमी कोण न्हू. साळांतले जेन्ना गडे थंयसर जेन्ना हें जाता त्या टायमार तेंची वाट ठरोवपी कोण नासता. चुडीत ज्या जाग्यार दिसता तशें ते गडे धांवता. कितें जाणून घेया. मंत्री आसतले तुमी कितें रे, पूण तुमकां जर सारकी डिसिजनां जर घेवंक कळना जाल्यार रिजायन जाय. दोन शब्द सांगता, आयका. कठमगळ दादा कडेन खेळो नाका. कवितेचें नांव. कठमगळ दादा कडेन खेळो नाका. कठमगळ दादा कडेन खेळो नाका. संवसाराचें वाटोळें करून घेवं नाका. मोपा कितें जालां तें विसरो नाका. मागीर परिणामाक रडो नाका. मागीर परिणामाक रडो नाका. 12 जाण देवा कडेन कोण तरी खेळ्ळो. देवान तेका वक्र दृश्टीन पळयलो. तेका खेळ खेळयलो. थोडेच दिसांनी तेका आमी देवागेर वयतना पळयलो. आयज मोपा एअरपोर्ट लुकसाणान वयतना आमी पळयलो. मोपा एअरपोर्ट लुकसाणान वयतना आमी पळयलो. पिडयेन पिडये खापरेश्वर आमकां राखतालो. पर्वरी वडा कडेन देव खापरेश्वर आसतालो. अशें म्हणटा त्या वडाच्या कुशीन तो बसतालो. उदरगतीच्या नांवान वड कापलो. निर्दयपणान देवाक हात घातलो. निर्दयपणान देवाक हात घातलो. एका कंटेनरान देवाक धापलो. पूण देव थंय खंय रावपाचो. पूण देव थंय खंय रावपाचो. तो जागो विसरोंक ना आपलो. तो जागो विसरोंक ना आपलो. त्याच जाग्यार येवन देव खापरेश्वर उबो रावलो. दाबोली दत्तात्रेयाचो वड कापलो. वयता थंय हे मंत्री फायदो पळयता आपलो. कोळशा कंपनीच्या रस्त्या खातीर सरकारांचेर देवांचेर हात घातलो. सरकारान देवांचेर हात घातलो. अरे हो देव सदांच आमकां थंय राखपाक उबो आसलो. हो देव सदांच आमकां थंय राखपाक उबो आसलो. पेडण्या कुर्णान अशीच हायवेचेर परिस्थिती आसा. पेडण्या कुर्णान अशीच हायवेचेर परिस्थिती आसा. त्या हायवेचेर देव आपले सत्व दाखयत आसा. त्या देवाच्या घुमट्याचें काम सुद्दां अर्दवट आसा. परत थंय आक्षिणेत जायत आसा. गांवांतल्या लोकांनी सांगले अशी मस्ती करूं नाका. कॉन्ट्रॅक्टराक सरकाराक सांगले अशी मस्ती करूं नाका. त्याच्या जाग्यांगडा खेळ नाका. सरकाराची फक्त उदरगतीच्या नांवान दादागिरी चालू आसा. सरकाराची फक्त उदरगतीच्या नांवान दादागिरी चालू आसा. आतां कठमगळ दादा कडेन पावले. आता कठमगळ दादा कडेन पावले. म्हाका दिसता खंयच्या तरी राजकारणाच्या लागीं पावले. म्हाका दिसता खंयच्या तरी राजकारणाच्या लागीं पावले. मशनान तेका लाकूड रावले. मशनान तेका लाकूड रावले. दादाचो कोप घेवपाक कठमगळ दादाची शक्ती पळोवपाक. कठमगळ दादाची शक्ती पळोवपाक हे राजकारणी फार्मागुडी पावले. हे राजकारणी फार्मागुडी पावले. दादाचे भक्त आयतारा गडे कशे उबे रावले. दादाचे भक्त ह्या जागेचेर आयतारा गडे कशे उबे रावले. कठमगळ दादाचो आशिर्वाद केन्नाच वाया वचना. कठमगळ दादाचो आशिर्वाद केन्नाच वाया वचना. मनानसून तेची भक्ती करता तेका दादा सोडिना. अति शाणपणां करता, अति मस्ती करता ते ह्या जाग्यार पचना. ह्या जाग्यार शाणपणां आनी मस्ती पचना. दादा बेश्टो केन्ना कोणाच्या वाटेक वचना. पूण विनाकारण त्याच्या वाटेक वयता तेका दादा मात सोडिना. साळांतल्या गड्यांची जशी वाट कोण ठरोवपाक शकना. साळ्यांतल्या गड्यांची जशी वाट कोण ठरोवपाक शकना तशी दादाची वाट कोण ठरोवपाक शकना. करूं नाका देव देवस्की वांगडा फकाणां. देव तुमच्या वांगडा फकाणां करीत जाल्यार तुमी उरपाक ना. कसले रे हिंदुत्वाचे उलयतात. आयज तुमी देवांक फटयतात. जागे हडप करतात. जागेकारांचे वाटे आडयतात. तूं व्हडलो न्हू. मंत्र्यांक सांगता, आमदारांक सांगता, राजकारण्यांक सांगता. तूं व्हडलो न्हू. देव बोडगेश्वर व्हडलो. देव काणकेश्वर व्हडलो. देव खापरेश्वर व्हडलो. देव चंद्रेश्वर भूतनाथ व्हडलो. देव दूधसागरा वयलो आजोबा व्हडलो. देव केरयेचो आजोबा व्हडलो. देव बोगदेश्वर व्हडलो. देव साकोळ्यो देव व्हडलो. देव दाडेश्वर व्हडलो. देव बाबरेश्वर व्हडलो. देव कोणी वयलो देव व्हडलो. आमोणेचो देव कोणी वयलो देव व्हडलो. देव पुरुष मारू व्हडलो. देव चावडी वयलो देव व्हडलो. हरणाचो वेताळ व्हडलो. तेराकोलचो राखणदार व्हडलो. देव कठमगळ दादा आमचो व्हडलो. तूं व्हडलो न्हू रे. तुका हांव मीठ घालिना.
तुका हो शंकर पळची मीठ घालिना देवाचें सत्व देव दाखयतलो आनी ताका खबर आहा कितें आयज हांव जेन्ना हांगा येयलो त्या टायमार थंय रिपोर्टर आसलेले आनी त्या रिपोर्टरांक बायट जाय आसली त्याच टायमार हांव पावलो आनी हांवें ताका बायट दिल्या नॅशनल चॅनलाचेर आनी कितें सांगपाक जाय न्हू तें हांवें सांगलां टायम पळय दादानूच म्हाका तेच्या पांया कडेन हांगासर हाडलो देव कठमकर दादा व्हडलो अरे तूं कितलोय श्रीमंत आसूं त्याच्या फुड्यान बरो येवन रडलो त्याच्या फुड्यान कंटिन्यू आता त्याच्या फुड्यान देवा फुड्यान बरो येवन रडलो जो त्याच्या फुड्यान उरलो तो सदांच बुडलो जो ह्या देवा फुड्यान उरलो तो सदांच बुडलो आतां आयक म्हाजो एक सुविचार पुरो कर तुजें हें बुरशें राजकारण सरकारान बसल्या त्या मंत्र्यांक सांगता पुरो कर तुजें हें बुरशें राजकारण म्हारग पडटलें तुका हें प्रकरण म्हारग पडटलें तुका हे कठमकर दादाच्या वाठारांत जो तूं आयज पळोवंक सोदता हें प्रकरण कठमकर दादाचा विजय असो